सांगा सर. अरे राम अरे केलं मरे सगळ्याला तू 1-2 मिनटं लेट केला काही नाही ना सर फाटले बरीचशीच वर्सां म्हणजे एक पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो डिमांड आमचो पेंडींग आशिल्लो आनी त्या संदर्भांतलो विशय आसा तो भारत सरकार ते आमचे माननीय पंतप्रधान आमचे तशेंच आमचे होम मिनिस्टर अमित शाहजी आनी गोंय सरकारचे सगळे प्रयत्नशील आशिल्ले आनी वेळ जरी जालो जाल्यार काल रातचें नोटिफिकेशन आयलें त्यामुळे हे सगळे गजाली म्हणजे हांव एज ए ट्रायबल मंत्री ह्या नात्यांतल्यान सगळ्या प्रोसेसांक आशिल्लो सगळें फॉलोअप करपाचें आशिल्लो म्हणून आज आमी सगळे लिडर जे आसात की आमचे माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांकां थँक्यू म्हणपाक ते मुद्दम आयिल्ले आनी त्या संदर्भाचे डिटेल जे आसा आमी समजून घेतले म्हणजे प्रोसेस ज्यो कशी आसा आनी फुडल्यो ज्यो प्रोसेस आसा सादारणशे 2 म्हयन्याक सोंपूं येता त्यामुळे ह्या नोटिफिकेशनाचे आमी स्वागत करता आनी स्वागत करता आसतनाच माननीय पंतप्रधान अमित शाहजी तशेंच आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे प्रदेशाचे अध्यक्ष दामू नायक हांचे सगळ्यांचे आमी आभार व्यक्त करता एकदांचो पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो जो मूलभूत अधिकार आशिल्लो तो भारत सरकारान बाकी सगळ्या दिसांनी तो दिल्लो आसा आनी जे फुडली प्रोसेस आसा न्ही सादारणशे आतां मुख्यमंत्र्यान समजून घेतले आमी की फुडली प्रोसेस 2 म्हयने ते 2.5 म्हयन्या भितर सोंपतलो सो कोड लागच्या पयलीं तरी क्लियर जातले 100% म्हणजे साधारणशे नोव्हेंबर एंड पर्यंत आसा न्ही त्यो सगळ्यो प्रोसेस सोंपतल्यो आनी इलेक्शन तशें पयल्यात न्ही फेब्रुवारीक इलेक्शन आसा जी 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटा त्यो फायनल जाल्या न्ही 4 क्वेश्चन पळय पळय तो सेन्स हें आसा पळय खंयच्या क्वेश्चनचे कितले प्रोपोर्शन आसा ते आज पळय हांवें म्हाका सांगलें दिसलें आनी ते करपाक मेळना म्हणजे 1, 2, 3, 4 ह्यो हाजे प्रमाणे जे आसा पॉप्युलेशना प्रमाणे किंवा वोटर्स जे आसा ताजे प्रमाणे पूण ओल्ड सेन्ससाचेर जातलें न्ही आतां हें म्हणजे 2011चो सेन्सस घेवंक शकता किंवा एक तांचो जो पयलींचो 1000 सेन्ससानुसार तांचो 2003 जो नोटिफाय केल्लो आसा पळय आसा आनी घडये आत्तां जे सेन्सस जाल्ले आसा 2026 पूण तो कंप्लीट जावचो ना न्हू इलेक्शन मेरेन तो ताजो रिपोर्ट घेवपाक जाय अशें पळय ताणें तातूंत त्या हातूंतच काडले आसा नोव्हेंबर बेगीन जातली 100% नोव्हेंबर पर्यंत प्रोसेस कंप्लीट जातली सो कमिशनर अपॉइंट केन्ना जाता सगळ्या म्हाकाय सांगलें आसा आमचे गोविंद गावडे आमदार आसा तांकांय सांगलें आसा की ते उठाचे अध्यक्ष प्रकाश वैद हांकां हांचे कडेन सगळ्यां कडेन ताणें एक्सप्लेन केलें आसा कशें आसतलें कितें जातलें कमिशनर अपॉइंटमेंट केन्ना पर्यंत जातले ते कमिशन फुडल्या 8 भितर जातलो ह्या आठवड्या भितर श्रेय करूंक दिता तुम्ही तुम्ही स्ट्रगल केली इतले वर्सां 23 वर्सांनी तुमकां 23 वर्सांचे हातूंत सगळ्यांचे आसा म्हणजे एक म्हणटा कशें हो विशय आसा न्ही हांव सुरवाती पासून आसा म्हणजे 96 पासून जो आसा न्ही हांव ह्या मुवमेंटाक आसा म्हणजे पयलीं सुरवातीचो मुवमेंट आशिल्लो गावडा वेळीप आनी कुणबी आनी धनगर हांकां स्टेटस दिवपाचो त्या प्रोसेसाक हांव आशिल्लो नंतरचे प्रोसेसांक जे आसा 2000 म्हणजे ह्या सगळ्या प्रोसेसांतल्यानच 2003 वर्सांनी गावडा वेळीप आनी कुणबी हांकां 3 जाणां स्टेटस मेळ्ळो त्या उपरांत जो आसा न्ही 2005 आमदार जाला आनी त्यामुळे त्या नंतर जे 4 जे आमची उठाई संघटना सुरू जाली त्यानंतर 7 पासून जे आसा न्ही जे काँग्रेस सरकारा विरोधात जे काय मूलभूत अधिकार दिना किंवा ताजे प्रोसेस करिना म्हणून ती मुवमेंट अप टू बाळ्ळी आंदोलन पर्यंत जी पयली आनी तातूंत 2 युवक आमचे शहीद जाले म्हणजे सगळ्या लोकांनी भरपूर सहकार्य केलें ती एक दुर्दैवी घटना आमचे 2 तरुण गेले म्हणजे हांव अशें म्हणनंतर की तांच्या दोगांचे बलिदानाचे प्रचिती म्हणूनच ज्यो आसा न्ही ह्यो गजाली आसा आज आमकां मेळपाक लागले आसा तांकां कशेंच आमी विसरूंक शकना आनी त्या नंतर 2012 हांव स्वताक मंत्री आशिल्लो ट्रायबल वेलफेअर आनी ज्यो आज अनेक स्किमी ज्यो केल्यो जे अनेक डिमांड आशिल्ले त्यो कंप्लीट करता आसतना आज हो शेवटचो डिमांड आशिल्लो की तो म्हणजे पॉलिटिकल रिजर्वेशन तो पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळ्ळो आसा त्यामुळे समाजात सगळे घटक आसा की जेणे ह्या सगळ्या मुवमेंटाक बेठच मेळ्ळी ना संघर्ष केल्या शिवाय खंयचीच गजाल मेळ्ळी ना तातूंत ज्या लोकांनी ह्या संघर्शाक म्हणजे उडी घेतली आनी योगदान दिलें की तांकां वता आनी त्याच बरोबर जे आसा न्ही की तें म्हणणें आमचें भारत सरकारान मानून घेतलें माननीय पंतप्रधान त्याच बरोबर आमचे होम मिनिस्टरजी त्यामध्ये आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री ते आमचे अध्यक्ष ह्या सगळ्यांनी मानून घेतले आसा म्हणून ह्याचे
भागीदार जे आसा की एक पर्टिक्युलर एक मनीस आसा अशें ना, त्या सगळ्या लोकांनी काम केलें आसा. उठा ह्या संघटनेन त्या वेळाचेर 2000 लीड घेतली, आतांय लीड घेवन जे आसा न्ही सगळें काम करता. म्हणून सगळे लोक ताका ह्या सगळ्या मुवमेंटांक जे आसा न्ही ह्या ताजें श्रेय जे आसा न्ही किंवा कोणा एकट्याचें न्ही ते सगळ्यांक वता. तुम्ही सगळे एसटी लिडर्स वांगडा आयले म्हणून ताजोय कितें फायदो जालो असो दिसता तुमकां? जालोच न्ही की एज ए मंत्री म्हणून आसा न्ही हांवें 2 पाल फाटल्यान घेवन सगळ्या जण जे आसा न्ही आमी एकठांय वचचे समाजाचे भले जावचे की समाजात दुख्खी पिडीत जो मनीस आसा न्ही की तो कसो सबल जावचो त्याच तुमचे प्रयत्न खातीर त्या खातीरच हांवें सुद्दां 2 पाल फाटल्यान घेतले. अशेंच उरले भवनाचो तुमचो विषय आता पेंडिंग उरला तो आता एसटी भवन जे आसा न्ही आज स्टँडर्ड जाल्लें आसा. ओके. आणि 13 तारखेसर मिटिंग तुमची आसली ती किती आली? महामेळावा तुम्ही तारायला उठा या संघटनेचे आत्ता तुम्ही प्रेस घेतले ओके किती हात बसला रे.